आता हांगा मार्केट यार्डान आमी गेल्या 28 तारखेक मंगळारा कलेक्टर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आनी तांकां आमी कंप्लेंट दिली. कंप्लेंट कित्याक तर हांगा कंप्लेंट गार्बेज घालून हो नालो कंप्लीट पुरयल्लो आनी आतां पावस रोखडोच येवपाचो आसा आनी ताका लागून आमी तांकां सांगलें की बाबा हो पावस जर येयत आनी हो नालो कंप्लीट गार्बेज घालून पुरयला आनी ताका लागून सप्ल मार्केट यार्ड पयलीं बुडटालें आनी बाजारपेठ कंप्लीट बुडटाली आनी कंप्लीट लोकांक नुकसान जातलें आनी ताका लागून कलेक्टराक आमी गेले. कलेक्टरान ताबडतोब तेंचेर एक्शन घेतली आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तेणी थंयसरूच फोन केलो आनी ईमेलूय धाडली आनी त्या बरोबर सांजचे त्याच दिसा सांजचे मंगळार दीस चेअरमॅन आहा लेविन्सन मार्टीन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तेणी आपलो मनीस हांगा टॅक्निशियन धाडलो. तेणी रिपोर्ट तयार केल्लो आहा. कंप्लीट इन्स्पेक्शन तेणी केलें आनी तो रिपोर्ट आतां हायर ऑथॉरिटीक जो धाडटलो तेजेर तेणी सांगलां की आमी FIR लॉन्च करून तेंचेर एक्शन घेतलें म्हणून. आनी हांगा परतून तेन्ना पळय हो कंप्लीट उजो तेज्या पयलीं घातलो. हांगा उजो घालपाचें काम चालू आसा. आयज जर पयशे जाल्यार आयज आमकां कोणी इन्फॉर्म दिलें की हांगा उजो घातला म्हणून. हें पळय फाटसून कशें पेट्टा पळय आनी हें अनहायजेनीक सारकें आनी लोकांक हे त्रास हे प्लास्टीक हांगा जळटा आनी थंय सायडीन बिल्डींग आहा पळय ते लोकांक सारके त्रास ते वास तांकां कंप्लीट घाणीचो हांगा येता आनी ही दुर्गंधी कंप्लीट पसरलेली आहा. तेंचे मिसमॅनेजमेंट टोटल एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोर्ड जो आहा पळय तो टोटल मिसमॅनेजमेंट हांगा वेवस्थीत कांयच आनी हे तेंच्यांनी सगळें परत मागीर आमी कंप्लेंट करिना फुडें हे शुक्रार शेनवार आयतार करून हे डिसिल्टींग तेंच्यांनी आतां परत केल्लेलें आसा पूण हे डिसिल्टींग सारकें जावंक ना. परत ते धडेक तो वयर दवरला पळय तो पावसान परत भिजून पडटलो तेन्ना हे कंप्लीट तेंच्यांनी हांगा खरें म्हणल्यार तेंच्यांनी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हांगा युनीट घालूंक जायो स्वताचो कित्याक हांगा कंप्लीट ह्या लोकां कडसून ते टॅक्स घेता आनी टॅक्स घेयना फुडें हो टॅक्स पयसो जो आसा हो तेंच्यांनी युटिलायज करूंक जाय. हांगा पळय हांगा एक नवीन युनीट फाटल्या फावटी चालू केल्लें केजी केळी पिकोवपाचें तें युनीट बंद आहा. लाखांनी रुपया खर्च केला गव्हर्मेंटान हांगा पूण ते युनीट बंद आसा आनी केळी पिकोवपाचें तें युनीट कंप्लीट बंद जालां. हांगा सगळें अंदाज जाला. हें सगळें जर यार्डांतलो कारबार जर पळय जाल्यार सगळो बेकायदेशीर हांगा सगळें चल्लेलें आहा आनी ताका लागून आनी हे तांकां विचारलें आमी ते सांगता की हांगा हो कोण तरी अज्ञान इसमान उजो घातला म्हणटात. म्हणजे तुमचें लक्ष खंय आहा तर हांगा दिसा धडा जर कोण येवन हांगा उजो घालता अशें जर तुमकां उजो घालता जाल्यार तुमी फायर ब्रिगेड कित्याक आपयना? फायर ब्रिगेडूय आपयना ते पुलीस कंप्लेंट करूंक जाय न्हू तेंच्यांनी बाबा हांगा कोण तरी उजो घालता म्हणून तेंय करिना. म्हणजे हें हेंच्या भितरूच आहा. म्हणजे हांकां हो कोयर जो आसा पळय हो डिस्पोज करपाक लागून हांकां ही रेडीमेड स्ट्रॅटेजी मेळिल्ली आसा. उजो घालप आनी तो डिस्पोज करप आनी तेजी दुर्गंधी सगळ्या लोकांक सोंसपाची आनी ताका लागून म्हाजी विनंती आहा सरकाराक हें ताबडतोब हेचेर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय, हेचेर चवकशी जावंक जाय आनी ह्या लोकांचेर तेंच्यांनी FIR घालून हेंकां सक्त तेंकां हेचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. परत कितें कंप्लेंट करतले तुमी? आमी परत आतां कंप्लेंट करतले कित्याक परतून हांगा उजो घालप हो सारको वायट धोकादायक. हे सगळ्यांचे आतां हो कचरो कोणाचो हो सगळो? हो सगळो यार्डाचो मार्केट यार्डाचो कंप्लीट मार्केट यार्डाचो. हो डेली हाडून हांगा डंप करता ते आनी ही दुर्गंधी सगळी तांकां सगळ्या लोकांक त्रास न्हू हे. म्हापसा म्युन्सिपालिटी कित्याक एक्शन घेयना हेची? म्हापसा म्युन्सिपालिटी सुद्दां तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार एक्शन घेवंक जाय. ते दिसा हेचे कडेन कलेक्टरा कडेन आमी गेल्ले तेन्ना चीफ ऑफिसर सुद्दां थंय आसलेले उपस्थित. तेणी कितें सांगलें म्हाका की आमी तांकां शोकॉज नोटीस दिल्या म्हणून पूण अजून पर्यंत तेंचेर कांय एक्शन ना. खंयच्याच ऑथॉरिटीन अजून पर्यंत तेंचेर एक्शन घेवंक ना. म्हणून हांव कलेक्टरा कडेन मागता तुमच्या माध्यमासून आनी लेविन्सन मार्टीन ते चेअरमॅन आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी हेचेर ताबडतोब हेचेर FIR लॉन्च करून हेचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. नाजाल्यार हें परतून उजो घालप चालूच आसा. हें तुमकां दिसता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हापसा म्युन्सिपल पावसा पयलीं हे सगळें क्लियर करपाक हे करतले ट्राय करतली? हय हय तेंच्यांनी आमी सांगलां की आमी हेचेर एक्शन घेतले म्हणून. कित्याक तो सुद्दां टॅक्निशियन येयल्लो पळय तेणी सगळे हांगा व्हिडिओ फोटो काडून तेणी हेल्या आनी आपूण म्हणलो रिपोर्ट तयार केलो. ज्या तरेन डिसिल्टींग केलें तो नाल्लो अशें दिसता की सगळें अर्दवट काम केलां, फास्ट घाई गडबडीन काम केलां कशें दिसता. तेंच सांगलें न्हू म्हणून आमी परत आतां कलेक्टराक सांगतले की तेंचें काम सारकें वेवस्थीत खंय ना खंय दिसता की तें करूंक जाय म्हणून केलां कशें. हय म्हणजे आमी कंप्लेंट केल्या आनी तेंच्यांनी कितें तरी केलां हें दाखोवपाचो प्रयत्न हांगा चालू आसा. म्हणजे अशें जावचें न्हू, वेवस्थीत काम जावचें. खरें म्हटल्यार तो नाला कंप्लीट बांदून करपाची गरज आहा. रिटेनिंग हॉल ताका बांदूंक जाय म्हणजे वेवस्थीत तें पाणी फ्लो जातलें आनी फुडल्या वर्सा सुद्दां तो प्रॉब्लम परत नाल्यार उपस्थित जातलो आनी हे वर्साच्या वर्सा हें चालूच उरतलें. ताका लागून तेंचेर रिटेनिंग हॉल खरें म्हटल्यार बांदपाची गरज आसा बरो हायट करून आनी तेतूनसून मागीर तें पाणी सारकें आतां तो रिटेनिंग हॉल नाला जो बांदला पळय तसोच हो नाला बांदपाची गरज आसा.